देण्याची जिने म्हणल्या कार्यावळीक हांव विन्सी पिंटो आंजलो तुमकां माया मोगान नमन करता. ह्या पुरबायचें कार्य कार्मेल किरण म्हणल्या म्हाज्या द्वारी हांगासर प्रगट जातले. पयस सभेच्या वाड्या वेळेंत जायते लायक जळकणांतल्या साळखां बरी लिपोवन गेल्यात. तांणी केल्लें मिसांव तांचें देणें जायते पटी कोणीय तांकां एक मानची दिनासतना तें चारित्र्यान लिपोवन गेलां. पूण ह्या कार्मेल किरण म्हणल्या म्हाजे द्वारे तांकां सर्वांक हांगासर आमी आपोवन तांची वळख तांचें मिसांव तुमच्या मुखार आमी दवरतले. जर ह्या कार्यान तुमकां बरें लागलें तर आमकां सांगा आनी तें हेरांकी दान दिया. जर तुमकां असले कोणी लायीक मुखेली या लायीक मिसांव परगट करचे आसा तर कळ्ळ्यार तांची व्यक्ती परिचय आमी कर दितले. हांव म्हजे वॉट्सएप नंबर जावन आसा 9481213196. म्हाका संपर्क करा. देव बरें करूं. नमस्कार सर्वांक. कार्मेल किरण म्हणल्यार भोव आपुरब्याच्या कार्याक तुमकां स्वागत. हांव विन्सी पिंटो आंजलोर. फाटल्या सबार वर्सांत हांव न्हू नमान बाळक जेजू म्हणल्या म्हयन्याळ्या पत्रांत जळकणांतली साळखां म्हणलें एक आपुरब्याचें लेखनावळ अंकन हांव बरयतालो. आनी तातूंत न्हू हांवें विसरले लायीक समाजेंत कांय तरी बरें काम केल्लें लोकांक पावचें आनी तांच्या कार्या वरवीं ते फामाद जावंक ना जावंक पुरो पूण तांच्या कार्या वरवीं तांकां हेरांक आमी वळख करचें तें अंकन जावन आसलें. आतां हें नव्यान सुरवात केल्ल्या ह्या कार्मेल किरण म्हणल्या चॅनलाचेर आमी एक नव्या सैर्यांक तुमच्या मुखार तांची वळख तांचें कामां आमी तुमच्या मुखार दवरूंक खुशी पावता. पूण ह्या कार्याचो मुखेल उद्देश कितें म्हळ्यार जे सैरे आसात जे लायीक आसात तांणी समाजांत क्रिस्ताची शुभ वार्ता तांच्या दिसपोरत्या जिनयेंत कशी हेरांक दिल्या आनी तांच्या जिनयेचें रुपांतर कशें जालां देवाचेर भरवसो भावार्थाची साक्षीकाल कशें जियेल्यात म्हळ्यार कारणा लागून तांकां ह्या आंकड्यांत आमी आपयतले आनी तांचे मदें संवाद चलयता. आतां तुमचे मुखार आयसो पयलो सयरो जावन आसा जॉन मेल्विन कोरेया बोंदेल. कोंकणी साहित्य क्षेत्रांत जॉन मेल बोंदेल म्हणल्यार नांवाकाल भोव फामद. नमस्कार जॉन मेल तुका. नमस्कार. ह्या कार्याक तुका स्वागत. नमस्कार जॉन मेल. तूं जायत्या वर्सां परगांवांत वावर कर न्हू. आतां प्रस्तूत बोंदेलांत वस्ती केल्यार सांत लुईस कॉलेज बिरी कोटेश्वर हांगासर वावर करना साय. तुका ह्या कार्याक स्वागत करता आसतना तुका ह्या कार्याक हांवें विसरलो एक उद्देश आसा. कितें म्हळ्यार फाटल्या सबार तेंपांत हांव न्हू म्हणजे एक वर्स दोन वर्सांत हांव न्ही हर एक दीस म्हणल्यार बरी सकाळीं जें हांव वॉट्सॅप ओपन करतना म्हाका दोन कोट मेळटात एक कोंकणींत एक इंग्लीश. आनी आयसो जर तर हांवें वाचीन जाल्यार हांव तुका सोण घालचो ना हांव तुका सांडचो ना कोंकणीन आनी इंग्लिशें एज अ फादर हॅज कंपॅशन ऑन हीज चिल्ड्रन सो द लॉर्ड हॅज कंपॅशन ऑन दोज हू फियर हीम. भोव आपुरबायची क्रिस्ताच्या पवित सभेच्या जावं द्या पवित पुस्तकांतले आपुरबायची उतरां ही तुवें कोणातून कॉपी करगी या कोणाची फॉरवर्ड करगी धाडटाय की या तूं कशें हाची मांडावळ आनी हे केदळां सुरवात जाली आनी कितल्या जाणां पावता हाचे विशीं थोडी झळक दिशी गी. लगभग 7-8 वर्सां पयलें हांव फेसबुकाचेर अशेंत इंग्लिशान मात बायबलांतली थोडी कोटेशनांक काण एक सुबीत पिंतूर ताका लक्ती त्या देवाच्या उतराक लक्ती जालें सुबीत पिंतूर ताका घालन फेसबुकाचेर घालतलो आनी मस्त जाणांक तें पसंद जातालें. क्रमेण हें वॉट्सएप फेमस जाल्या उपरांत म्हाका बगलें हांवें हें आनीक कंटिन्यू करचें म्हण आनी हें मस्त लोकांक पावता म्हणल्यार उद्देशांत हांवें सदां न्ही एक देवाचे उतार काडटां वाचतां ताचे वरिल्ले नियाळ करतां आनी ताका लक्त जाल्लें पिंतूर खंय मेळटा तर जाल्यार तें पिंतूर ताका घालून हांव म्हज्या ग्रुपांत वॉट्सएप ग्रुपांत लगभग एक
1000 लोकांक पावतात. एक हजार पूण म्हजे हांवें कळलेले म्हज्या इश्ट मुखांतर कळलेले बघा की तांच्या ग्रुपान धरतना लागलाक 7,000-8,000 लोकांक ते पावता. हे एक फाटल्या 4 वर्सां हांव करतात असं वॉट्सॲपान, पूण फेसबुकान हांवें आनी ताचे पयले सुरू केला लागलां की 7-8 वर्सां जाली. वय पूण तुका हातून फरक लागे, तुवें एक देवाची सुवर्त ह्या रितीन देवाचे उतार प्रगट करताना तुका लोकां हातून फीडबॅक या कोणाची आं म्हाका बरें पण बघला म्हणलें एक आयकूंक मेळ्ळां गी. वय खंडीत खंडीत पळय आमच्या पवित्र पुस्तकांत बायबलांत साहित्य बसवण्यांत दिसा एक म्हणले बरी उंचल्यो बसवण्या, त्यो बसवण्यो अशें आसत की आमच्या जिवितान सुबित रितीन बांदून हाडयात. आनी हांव आतां सदां वॉट्सॅप ओपन करतना जायत्यो गूड मॉर्निंग मॅसेज, आमी गूड मॉर्निंग मॅसेज आयल्या रे, आमी कुटुंबा भितर आसले सद्याक तूं गूड मॉर्निंग म्हणना, वय उतरांनी म्हणना, उतरांनी म्हणना सारके. आनी घरा भितर आसल्या म्हणजे धाडच्या बदला वॉट्सॅपा द्वारे आनी खंयच्या माध्यमा द्वारे धाडटा. पूण देवाचे उतार इतले क्रियाळ गे, हांव ते वाचतना पयलें ते म्हाका म्हज्या जिवितांत कशें बरेंपण हाडटा गे म्हणून हांव तातूंत ध्यान करता, नियाळ करता आनी ते लोकांक धाडला. म्हाका म्हाका तुजणांचे फिडबॅक आयला खंय म्हणजे म्हजे नेट पॅक उणें जावन हांवें धाडूं ना तर जाल्यार कित्याक आज धाडूं ना म्हणून विचारची जायती सवलां येतात म्हाका दिसा की एक फुडें हांवें धाडूं नातलें. म्हाका मस्त जाणांचे मॅसेज आयल्ले ते धाडा हांव आतां कंटिन्यू करतात आसा. एक म्हाका एका भयणीतान एक मॅसेज आयली, ती तिच्या ग्रुपांत धाडटना तिच्या धुवडेक ही मॅसेज फॉरवर्ड केली आनी त्या चेडवान ताच्या फ्रेंडाक अमेरिकांत आसल्या एका फ्रेंडाक ती मॅसेज फॉरवर्ड केली देवाचे उतार. ते ती बायल मनीस अमेरिकांत आसली बायल मनीस, तिका कॅन्सराची आनी कळलें की मारेकार पिडा आसली, ती कश्ट जाली, तिका हे सदांनीच मॅसेज धाडचें पळोवन त्या पिडेस्त चेडवान ताच्या फ्रेंडा सांगलें सदांनीच धाड म्हाका मस्त बरेंपण जाता, देव म्हजे कडेन उलयला तशें भोगता म्हणाली. आनी त्या चेडवान ताच्या आंटीक फाटीं कॉल करून सांगलें तूं कळनाका धाडनास सदांय धाडटेच राव. आनी ती आतां भयण म्हजे कडेन सदां सांगता केदारनाथ सुखान आसतना धाड तुज्या उतर या तुवें करचें त्या कामाक मस्त जाण आशेतात. संतोश वेगळो खंडीत जावन. आनी एक गजाल पवित्र पुस्तक ह्या बायबल ते व्हरतें आमकां क्रिस्तांव म्हणलें देणे या दिर्वे म्हणू येत आनी आतां आमकां सलीस जालां कोंकणींत मेळटा इंग्लिशान कशें आसलें हरयेक. ह्या पवित्र पुस्तका वयर तुजी जाणवाय कितली, तुवें कितलें वाचलाय, ह्या दिसान दीस ताचो कितलो वापर करताय, जर तर तूं नियाळ करताय की या तुका समजनातल्यार कितें करताय. आनी सगळ्यांच्या घरा बायबल आसात, थोड्यांच्या घरा आलतरेर आहलो घोंटेर मांडलो की या रेजिस्टर गी पयशे दवरून आसात. पूण आमकां क्रिस्तांवांक हे उतार कितले गरजेचे दिसपोर त्या जिनयेक आनी कित्याक आमी सदांनीच वाचीचे. जर तर कांय तरी तुका सांगूंक आसल्यार खंयच्या रितीन ताचो वापर करूयात म्हणून सांगूयात गी. एक बारीक बरें सवाल, जर तर एक मनीस देवाचे उतार बायबल सदांनी वाचिना तर जाल्यार खंडीत ताका जिवितांत शेवटूच मेळचो ना. आनी हांव सदांनीच सांजेचे एक अर्दो घंटो भर सदांनीच एक 2-3-4 चॅप्टर वाचतात आसता. हांवें लगभग एक 2 पटी म्हणून सगळो वांजर सगळो वाचून सोडला. आतां हे तिसरे पटी ह्या वर्सा म्हणजे 4 महिने जाल्यात, 4 महिने सदांनी एक अर्दो घंटो करतात आनी सदांनी वाचपांगी या जराल जराल रितीन वांजल वाचता. पूण सकाळीच जे हांव उठलो त्या दिसाची वाचपां मिसा वेळार वाचची ती वाचपां वाचता आनी ताच्या वेळार हांव नियाळ करता. आनी ही अशें वाचले वरवीं इल्लो नियाळ केल्ले वरवीं म्हाका ते आनीक आमकां हांव कॉलेजींत आसले वेळार थंय सदांनीच मीस आसा थंय पाद्र्या बी त्या वाचपाचेर इल्लो नियाळ दिता इल्ली म्हाका शिकोवणी मेळटा. आनी म्हज्या दिसपट त्या जिवितांत तांच्या कसले कश्ट जावन दी या समस्या जावन दी ताका जबाब मेळटात आनी म्हाका एका जिवितांत एका तरी सुस्फूर्ती एक धैर्य मेळटा मुखार वचून. आनी ह्या प्रसारांतावन ह्या मिसावांतावन मुखार वेचें जाल्यार आमी सडावट चिंतांव मिसांव जावन आसा मनयाऱ्यांचे या इगर्ज मातेचे म्हणून इगर्ज माता म्हणून आमी येतांव तांतून. पूण जायते पटी अशें आहा की आपूण आपणा समेजतांक म्हजे कुटुंब जालें बायल जालें आयताराचें मीस जालें या मग्नर केल्या सुवे ताचे कडेन देणे ती मिसांव आसा वेगळेपण आसा.
म्हाका समजालो बरं तू एक कोंकणींतलो बरो कवी कविता रचता आनी त्योय एका तराचे एक लिसांव बरीत आसता. सो पयत पयत हांवें सांगलां प्रसंग दितलो प्रसंग दिवन दी गायतलो गावं दी वावर करतलो वावर करूं दी. तूं एक कवी जावं न्ही तुजें एका तराचें ज्ञानाचें मिसांव करताय आनी हांवें वाचुल्ले प्रकार तुज्यो कविता थोडे फावटी पोवीत पुस्तकाक लगती जाल्ल्यो आसात. पळय ह्या विशयेन थोडी झळक दिता की कितल्यो कविता त्या विशयेन ह्या तुवें बरयल्ल्या विशयेन. तुवें आतां सांगल्या प्रकार मिसांवाच्या विशयेन सांगल्या प्रकार म्हाका एक उतार सांगूंक जाय. आमच्या आतांच्या बिस्पान मनांत एक बाब पीटर पॉल सडानान तांणी एक सांगलें उतार ह्या फेसबुकार आयला तो व्हिडियो. हर एका मनशान दिसाक एक पटी ह्या एकल्या कडेन म्हणे जेजूचे विशयेन उलयचे. तेंचो एक मिसांव जर तर आमी सगळ्यांनी एका मनशा कडेन म्हणे दिसाक एक पटी जेजूचे विशय उलयल्यार तेंचो एक मिसांव जायत मिसांव शुभ अर्थ प्रगट केल्ले बरी जायत. आनी म्हज्या देण्या विशयी म्हणटा कविता विशयी म्हाका हांवें पवित्र पुस्तकाच्या विशयी जायत ती कविता बरयल्यात. हांवें पवित पुस्तक कविता म्हणटात किर्तना वाचतात जाल्यार एकाच्या की मस्तली कविता. हांवें निमाण्या हप्त्या विशयी प्रत्येक जाण रामाचो आयतार पाशावांचो शुक्रार त्या विशयी हांवें मस्त कविताय बरयल्यात. पूण म्हाका एक पवित पुस्तकांतली एक काणी खंय समारियाची स्त्री ती स्त्रियेचे वयर आसची ती तें घडीत म्हाका बारी लक्ती जाता म्हाका बारी खुशी जाता. कित्याक म्हळ्यार ती समारेची स्त्री तिणे उदक करूंक वचो वेळ दोनपरांचो वेळ आनी त्या दोनपरांच्या वेळार केदळाय कोणी घरांतान भायर येना वता आनी त्या वताच्या वेळार तिणे येवनचें बायां कडेन संभाषण कितले कापूर बायान पिंत्र आयला जेजून जेजू तिचे विशयी सगळ्यांक गोत्त आसा आनी पूण तिका हो कोण कळीत ना. पूण तिका तें कळटना तिका त्या अकरेक लज बगना आपणाक जाणा आसत मनीस कळटा आनी ती अकरेक परिवर्तन जावन तिच्या गांवाक येता गांवा वचून थंय जेजूचे विशयेन बरी करता ती ती एक मिशनरी म्हणजे बरी जाता. तुवें कविता बरयल्या त्या सांगते वरी कविता बरयल्या एक आयक एक पटी वाचून कवितेचे नाव समारियाची बाय वडली बहीण बाय आज कळले बायच्या काट्या लागी गेल्ल्यांचे पांच गोव म्हण सांता बरी नटन करून भितस्त आसच्या म्हाका कोण पळयता पूण म्हजे कितले म्हण विसारी नाका घाण उठात भोंवतणी. दुसरे स्टांजा पळय आज कळले दोनपरांचो कळसो राजू घेवन गेल्ल्यांची गुपित्त जिणी सारखे पूण पाल्यांक परवांक आजच दाण भरून दवरच्या म्हाका कोण पळयता सारखे पूण कोणी म्हजे विशयी दिसारी नाकात हांवें कितले आबलेसान दाण दवरला म्हण. तिसरे स्टांजा पळय आज कळ्ळें ताणें येवच्या कोशेडदाक राखून आसच्या जिविताची जर तान लागलेल्यांक विसारी नाकात गळो भर तान लागलेल्या म्हाका तो तरी पळयत बांयच्या काट्या लागी तरी जिवी जायत म्हजी जीण. बो बरें आपूर बाय. आतां देवोत मनीस आसता हर एका मनशाक कश्ट सुख दूख संतोश आसा. आतां तो संतोशा वेळार देवाचो संपर्क तसो उणो पूण कश्टां वेळार ताका फूट करूंक जायना आनी थोडी फुटी तो चिंता आपूण इतलें कर देवा लागीं आसूं न्ही म्हाका तर कित्याक कश्ट येतात ह्या गले एका विकाळ घडिता न्ही तो सगळो गळोन वेता तसले घडीत तुज्या जिणेन आयल्यात ना कळीत ना. त्या संगते वेळार आमी कशें तांकां एका धैर्य ह्या एका कुटुंबांत मरण जालें म्हण चिंतया त्या एका आकांताच्या वेळार ह्या आमच्या जिणेन घडना जाल्यार कशें तांकां आमी एक इन्स्पिरेशन खंयचे कांय आसा गे गणीत खंडीत आसा. एक 2009 तुका गल्फान सगळ्यांनी ह्या सगळ्या इंडियान जाल्यार रिसेशन आयिल्लें आनी सगळ्यांची कामां धर चलतालीं वय आनी ताच्या पयल्यान म्हाका इल्लें कुटुंबाचें समस्या आसले हांव हांगा थंय वचून एक परिहार करूंक ह्या कशें त्या प्रोब्लमांतून भायर येवचें गी
विविध पदरा बागडेचे आणि मग्नाच्या मनशाकडेन म्हणजे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक पळयतलो शिवाय त्या प्रॉब्लेम आतां धांवतालो आणि हे काम गेल्ल्या वेळार 2009 हांव आनीक डिप्रेशनांत पडलो पण कितें म्हज्या वडिलांच्या अभ्यासांनी मग्नांनी हांव एक ते प्रॉब्लेम फूट करूंक सकलो आणि त्या संगतेत हांव भायर आयलो आणि मग्नाचे बॉल आसले म्हणून त्या वेळार म्हाका मग्नाचे ह्या पवित्र पुस्तकाची उतरां हांव आतां कोट्स म्हणटा म्हाका धैर्य दिल्यांत आणि सांगा दिला आणि हांव ह्या प्रॉब्लमांतल्यान हळू हळू करून भायर आयला पूण आतां कश्ट सकटांक येताना ह्या तूं थोड्यां कडेन थोड्यांच्या घरा हांव चित मोरना जाल्ली आसात म्हज्या म्हजो एक क्लासमेट सरलो उदकांत पडून सरलो आणि ताची ते एक चिंतनातले ताका दोन सुबेज दोन चरके आसले आणि ते ताची मरणाची रीत जावंक एक 3-4 दीस लागले म्हणजे ताची पतीन भायर बायल्या गांवांत खंय इस्रायलांत काम करताले ताका येवंक इल्लो वेळ जालो पूण हे दीस दवरले वरवीं मस्तो दीस जाल्ले वरवीं घरांत ते लाकांत भुवप रडणे आनी केदाळे आसले पूण आमच्या वाड्याच्या गुरकरान सांगले आमी सदां या मागणे करूंक या तांकां इल्लें बुजया पूण आमी गेल्या सुरूच्या दिसा तेर्स केलो मस्तो कांतारा आनी प्रा दुखीची कांतारा म्हणजे तांकां बसयल्या आनी फाटल्या आयल्या फाटी आयल्या पूण म्हाका तें समाधान जावना तेर्सान बोळ आसा बय पूण तितल्यार आमचें काम मुग्धून पूण दुसऱ्या दिसा गुरकरा म्हणजे सांगलें थोडे फुटी मागणी अतिरेक जाता न्ही दुखाच्या गडिता हांवें सांगलें त्या गुरकरामा कडेन फाल्यांची आनी पुर्वांची रीत हांव चलयता म्हणून ह्या दिसांनी हांवें सोम्यासो पाशांव सोम्याचे पांस गाय त्या विशयांचेर उरलो नियाळ आणि म्हज्या जिवितांत जाल्ली थोडी कडूगडीता म्हजो आनी त्या सरल्या मनशा संबंद ते आनी खंय एक भूंय तरता रितीन तांकां हांवें समजून करताना त्या घरच्या बऱ्या लागले मॉर्न जावन 7व्या दिसाचे मीस जाल्या उपरांत त्या घरची स्त्री आवय चेड्या म्हज्या इश्टाची आवय एक दीस म्हाका मेळ्ळी ती म्हणाली पुता ह्या कश्टांच्या वेळार तूं आमकां पावलोय तुवें जेजूची उतर आमच्या घरांत त्या दिसा सांगनासलेलें आनी की आमकां तें कस सोसूंक जाता नासलें कोण ना तिणें म्हाका थँक्यू म्हणून म्हाका एक पाट पडली म्हाका तेंत एक बरें उतर लागलें पूण त्या दिसांतल्या नंतर हांव खंय जाल्यार वाड्यान मॉर्न जाल्यार ह्या काम घरा विजीट करता म्हज्या तांके भितरले मागण्याची रीत चलोवची गी ह्या दोन उतरां तांचे सांगता करसोचो गी हांव थोडे फुडें उलोवंक उलयना तांचे सांगता तूं बसचें तेंत एक तितें बुजवण दिवेक आनी एक विशय उलोवचें जाल्यार आतां आमी एक कातोलीक जाल्ले एक भाग आमचे एक मिसांव आसा कोणीय आसूं दी कितलोय काम आसो आसूं दी आयतार सोन भगवंतपणी सांबाळ जायते जण लायक आज ल्हान क्रिस्तांव समुदाय वाड्यांत फिरगजीन वावर करता तांच्या वावराक ताका मोल ना आनी ताका रेकग्नायजेशनूय ना पूण थोड्यांक वेळ आसा थोड्यांक वेळ मेळना तुजो आयतार असो कसो तूं इगर्जेंत वावरांत की या काली फकत मीस जावन वेताय की या कशें हें करताय बरें सवाल तुवें विसरले विनसे हांव सांगचें तर जाल्यार म्हाका गायन करचें एक आसता चडा उठ आमी पळयता मिसा मोणे पोवन आसता आतां इतले अवकास आसल्यार गायन एक व्हरतें देणें म्हाका मोतीची बेजार आयली जाल्यार बरें करून हांवें कांतारा म्हणची नवी कांतारा या पोरणी कांतारा बरें करून सिंग करचें तें म्हाका एक अभ्यास आसा हांव गल्फा जावन आयल्या उपरांत एक 3-4 वर्सां पयलें हांव 7 वरांच्या मिसा वेतालो थंय येतना कॉयरांत जॉयन जायचें म्हण चिंतलें पूण थंय मस्तू जाणां आसात म्हाका बगलें हांवें हांगा हेचें नाका ऑलरेडी जण आसात थंय बगलें पूण एक दीस म्हाका गरजेन म्हाका पांत्याच्या 5:30 मिसा गेलो पांत्याच्या मिसा गेलो पयल्या मिसा थंय त्या दिसा कॉयरांत तेगूच जण आसले एक मेर आनी दोग जाण आसले म्हाका त्या दिसा बगलें म्हजो जागो हांगा आसा आनी त्याच दिसा हांवें निर्धार केलो आनी हांव पांत्याच्यात मिसा घेतलो आनी कॉयरांत रावतलो म्हणून हांव त्या दिसा हांव लागलो आतां 3.5 वर्सां जालीं हांव पांत्याच्यात मिसा वेता कांय कॉयरांत आसा म्हाका किर्तनां गावंक आस्पद मेळटा वाचपां वाचता हांव तें नासतना आयताराची ल्हान क्रिस्तांव समुदायान तवळ तवळ रेगुलर न्हय तर जाल्यार तवळ तवळ हांव पात्र घेता वाड्याची हेर चटवटळी आसतात केदाळ्या गुरकारांनी आमची गुरकारांनी ती सांगतना हांव तिका ना म्हणना तशें अशें ह्या संगतेंत हांव म्हाकाच व्यस्त दवरता बिजी दवरता पूण आनी एक धाकलो ल्हानशें घडी सांगचें आमच्या इगर्जेंत एक भुरगें आसलें एक बरें काम करतालें इगर्जे सांगता आमी कितें आमी सांगिना तें पूण अचानक ताणें रावयलें रावयल्या वेळार हांवें ताचे कडेन विचारल्या वेळार तें म्हणलें ना अंकल हांव करना तें म्हाका अशें अशें बेजार आय जाली तशें अशें म्हणून सांगलें पूण हांवें ताका त्या वेळार एक तींच भिलें
तुवें येदळ मुसर तुका पळय जे म्हण तुवें काम केलें फाल्यां तूं जेजू कदर कर कोणी कितेंय म्हणून जेजू कदर कर आनी हांवें ताका म्हजो एकलो अनुभव दाखयलो म्हाका कशें प्रमोशन मेळ्ळें कशें भरती मेळ्ळी म्हज्या कामांत कित्या खातीर मेळ्ळी जेजू कितें आमी केल्लें कामा खातीर जेजू रिणकारी जायना जेजू कितें ना खंयच्या दिसांक ते आमकां पाटीन दिता ताका एक ल्हानशा वटेन ताणें ताका मोटिवेट केलें आनी त्या चेडवाक बारें बरें लागलें ताणें सांगलें हें सन कर फाल्यां तो न्हांवन आनी हांव सुकयना म्हणालें आनी तें आतां परतून तें काम तें कंटिन्यू करता आनी असो लेसन तीन आतां तुज्या जिणे ती कश्ट फूट केल्या जावंक पुरो सो कसो तुवें बावार्थ तीर सांबाळ्ळाय कित्याक म्हळ्यार हांव तुका मेळ्ळ्या वर तुज्या उतरांनी तूं एक जेजूक लागशिल्लो आसा हर एकल्यान जायचे ना म्हूण न्हय पूण आजच्या ह्या संवसारांत लौकीक संगत्यो चड आसल्यांनी तितके कश्ट आमच्या तसल्यांक येवं सो तशें आमी बावार्थ कशें सांबाळुयेत म्हणू येत एक हांवें सांगचें तर जाल्यार हर एकल्यांक ते एक मिसांव आसात आनी आमी जेजू लक्षले जायचे वय पूण हांव कितें करता म्हळ्यार व्हडलें व्हडलें कांय करूंक वचना सदां न्हय म्हजें सदां म्हणचे मागणें हांव सुकयना सकाळीं बिलकूल मागणें सुकयना सांजेर कितें बायबल वचचें तें वाचता आनी म्हजें जाता दोळ दवळ दवळ मिसाक वेता आमच्या कॉलेजीन सदांच मीस आसा तेणी आसतना खासगी रितीन ह्या समुदायीक रितीन खंय वाड्याचे मागणें आनी कितें हेर कडेन मागणें जावंक आसता तातूंत हांव सगळो पात्र घेता आनी हे म्हाकाय बरें पण तुका एक ल्हानसो एक अनुभव हांव मस्कताचे विशीं सांगता हांव मस्कत एक दोन वर्सां काम करताना एका कॅम्पांत आसलो ती एक मरुभुमीत थंय तावना म्हाका मेन टावनाक हेजेर जाल्यार एक लागल्याक एक 80-90 किलोमिटर आसले आनी मीस थंय ना मीस आको जाल्यार 160 किलोमिटर पयस वचजे पूण थंय तावन एकलो एक पाद्र्याब कापुजीन पाद्र्याब कोडयार सोदतो तो सदांय थंय तावन ड्रायव्ह करून ह्या टावनाक येतालो बुरेमी म्हळ्यार टावनाक येतालो एक दीस एक आयतारा इंग्लिशान मीस एक आयतार मळ्यालामांत मीस आनी म्हाका म्हज्या कॅम्पांत हांव थंय वचचें जाल्यार लागी इतलें डिस्टन्स आसा म्हाका ट्रान्सपोर्टाचे भायर प्रोब्लेम आसले पूण कशें म्हणून करून एका 4 वरां मीस जाल्यार हांव 2 वरां 12 वरार या 1 वरार येचें राती रुमा येवन पावताना वरां एक जाता एक ते 1 घंट्याचे मीस आयकत जाल्यार म्हाका इतले प्रॉब्लम जाताले पूण हांव आनी मलयाळमांत एक समजनातलें म्हाका जाल्यार हांव हांव येतलो पात्र घेतलो हांवें त्या मिसाक येचें पळोवन मलयाळमाच्या मिसाक येवचें पळोवन त्या पाद्र्यापान आनी तेंच्या त्या वडिलांनी मलयाळी वडिलांनी तांणी एक वसाप इंग्लिशान दवरून सुरू केलें आनी म्हणल्यार तूं मलयाळी न्ही म्हण कळ्ळी कळ्ळी जालें म्हजे खातीर आनी दोगां फिलिपिनो भावां खातीर एक वसाप इंग्लिशान दवरून सांगलें तें आनीकय म्हाका बरें जालें पूण असो प्रतिफळ कितें म्हळ्यार त्या वर्सा आमच्या कंपनींत हें सांबाळ सडोवचे भशेन एप्रायजल सत्यतालें 2 वर्सां हांव धांवनातलें हांव जॉयन जावन 7 म्हयने जाल्यात मात म्हाका शुअर कोत्तालें म्हाका इन्क्रिमेंट मेळना मेळ्ळ्यार कोण पयलें म्हळ्यार म्हाका 1 वर्स धांवना कशें मेळटा म्हणजे हांवें त्या भशेन चिंतूंक ना एकदां मेळ्ळ्यार एक दार येल आशा करूना पूण त्या एप्रायजल जावन रिजल्ट आयल्ल्या दिसा पातयेन सांगून हांवें मनसे म्हाका मेळिल्लो तो इनकम म्हाका मेळिल्लो तो सांबाळ एका प्रोजेक्ट इंजिनियराक मेळ्ळो तितलो सांबाळ 100 रियल म्हाका ताची भरती मेळ्ळी तितली भरती एका 4-5 जाणांक मात मेळ्ळ्या आनी हांव त्या लेवलाक पावलो तो न्ही चिंता पूण कित्याक हांव सांगूंक आशिता म्हळ्यार आमच्यो ल्हान ल्हान कर्म्यो सॅक्रिफीस ते आमकां प्रतिफळ फळ दितातच आजापां घडतात तुवें सांगला प्रकार देखून इल्लेशें वेळ ह्या गळाय जावंक पुरो पूण आनी एक ह्या विशयान सांगचें जाल्यार आमच्या गल्फांत जायते गांवबोय काम करून आसात हर एका जो तांकां कश्ट आसा देवा थंय पावो पूण ते कितले अशे महिला पयन कर न्हू आयताराचे मीस आनी देवा थंय चड लागयात कित्याक म्हळ्यार हेंच कारण तांकां बेसांवां तितलीं मेळिल्लें एक कारण आसा म्हणून येत न्हय आळे दाना भितर जायते पावटी आमी दान धर्म करतात थोडे पावटी आसुल्लो बऱ्या वाटेन दिता गुपीत दिता आनी थोडे नांवां खातीर दान दितात पाद्र्यापान वासी जे म्हणल्या खातीर पूण
पवित्र पुस्तकांनी सांगला दांतलो एक वांटो तुवें दिजे दुबळ्यांक या कितें. ह्या विशीं तुजो विचार कसोलो? आमी नातिल्ल्यांनी दिजे की या कितलो दिजे, दान दिल्ल्यान कसोलो फायदो आसा, तुजे विचार कसले? एक बरें सवाल आनी बरें तुवें सांगलें. बायबलाक तुवें कोट केलें दशमांश पळय, देवाचे मिसांव देवाचे शुभ अर्थ प्रगट करून खंडिजां मागणें जायचें, मागणें जायचें आमचे वेळी जायचें. पूण सांगातच एक कडेन आमी खंय सुकता अंगी म्हळ्यार जायत्या मिसांव गांवांनी आर्थीक परिस्थिती मस्त उणी आसा. पूण आमी व्हडलो अमाउंट दिवंक जायना तर जाल्यार हर एका मनशांनी तो जावं दी तो दुबळो ग्रेस्त दुबळो या ग्रेस्त 10,000 गळतलो जावं दी या 1,00,000 रुपया गळतलो जावं दी ताच्या आदायांतलो ताच्या इन्कमांतलो दानतलो एक वांटो जर तर तो दिता तर जाल्यार आनी हो दिवचो कायदोच तुवें सांगल्या प्रकार भूमी पुस्तकांत ती बरोवन आसा दिन तर जाल्यार आनी आमी सक्ता न्ही हें पाळलां तर जाल्यार खंडीत जावन एका संवसारांत जावन खंय जाली दुबळी काय आसची ना. सारकें. आनी हांव हे फाटल्या 10 वर्सांतल्यान सुकानांतले बरें पाळटा आनी हातूंत एक म्हाका कदींच उणेंपण बसलें ना, कदळाय उणें पडूं ना. हांव ते एक 2-3 म्हयन्याचे सांगात घालतां आनी तो एक व्हडलो अमाउंट जाता आनी त्या आर्थीक आदायांतलो अमाउंट एक 75-80% अमाउंट मिसांव गांवां खातीर म्हणून इंगड म्हज्या क्लासमेट फादऱ्या अभ्यासकांक या मिसांव गांवां खातीर हांव दाण दिता आनी एक उरलो पयसो काय एक बऱ्या कामां खातीर हांव या तसल्यान दिता आनी हे हर एकल्यांनी पाळले जे म्हणून हांव एक आशेतां आनी तूं केल्ले वरपे खंडीत जावन एक उणेंपण खंडीत भोगचें. सारकें सारकें. हे एक मिसांव म्हणू येत हर एक आतां कार्मेल किराणांत हांव एक मिसांव करता ताकाय जाय तो खर्च आसा आनी ह्या वरवीं दुसऱ्यांक एक प्रेरण जातलें तुज्या उतरांनी. आनी एक देवा ते लागीं आसले मागण्यार जरा सड आसल्यांक कश्ट येवचें म्हणटा एक जरातरांक तशें घडी म्हळ्यार कश्ट आयल्यात की या तुवें आयल्या तर फूट केल्याय की या तूं दंडळ्ळाय की या हांव तशें भोगचें ना कित्याक की मागणें केल्ल्यांक कश्ट चड म्हणून म्हाका तशें तोलो अनुभव जावना. पूण कश्ट आयिल्ल्या वेळार हांवें केल्ले मागणें केल्ले वरी म्हाका तातूंत वाट मेळ्ळ्या. हय तातूं सांगू दोन तर आमी मागिल्लें खंय वचना ताचो फोर त्रिफोल्ड मेळटाच. जायते पुढे आमकां सगळे देवा विशीं जेजू विशीं कळीत आसा म्हणलें एक आमकां हें आसा म्हळ्यार आमकां तितले शर्माव आसात मिसां आसात पूण आमच्या जिनेच्या सालींत कांय बदलावान येना. तसले मतांतर आमी आमच्या मोदेंत कित्याक करूंक जाता कांय मस्त आस्पद आसात तसले आसात आसातच पळय ल्हानसो दखलो दिवचें तर जाल्यार आज काल आमी आमच्या भुरग्यांक आमकां ल्हानपणांत आसले तशें मार गजी ते करचे बरी ना एक देवाची भिरांत तशें करूंक साध्य ना. आमी तांकां मारचे बरें तर ना दंगणे घालचे बरें ना तदळ आमी तांकां कशें जेजूची वळख दिवेत. म्हज्या प्रकार हांवें पयले ती वाट जिये जे आनी त्या वाटेंतल्यान सलाचे सारकें सारकें तदळ म्हजो पूत तो म्हाका फॉलो करता. हांवें आतां म्हज्या पुतां सांगूं जायनाका तूं बियर पियनाकार करें आनी हांव म्हज्या पार्टेंत खंय वचून बियर घे आनी कितें करीन जाल्यार तो म्हाका पळयतलो आनी तें तो शिकतलो. सारकें. हांवें एक ल्हानसो सॅक्रिफीस करूंक आनी ती वाट दाखोवंक आनी त्या वाटेंतल्यान हांवें चलोवंक आसा खंडी जावन तो म्हजी वाट फॉलो करतलोच. आनी आदल्या काळार 7-8 भुरगीं आसल्यार भुरगीं देवभिरांतींत देवाच्या आपोवण्या आसली 1-2 पाद्री माद्री जाताली. पूण आतांच्या गणितांत 1-2 भुरग्यांक जर तर आमी दुसऱ्या भुरग्यांक बरें करचें म्हण ना या ताका गायड करचें आपआपल्या भुरग्यांक केल्यार एक बरी समाज बरें क्रिस्तांव कातोलीक कुटुंब आमी बांदून हाडूयात म्हण येत म्हण खंडीत खंडीत. हांव आतां आमच्या फिरगजीच्या लोकांक हांवें उलोवचें तर जाल्यार म्हाका सर दुसऱ्या फिरगजी शिवाय करतू ना. आमच्या फिरगजेन तें एक वातावरण आमच्या विगारान सहायक विगारान मस्तू केलां कित्याक म्हळ्यार आमच्या सडावत कोण याजाक जाल्ले या पात्री माद्री जाल्ली आहात ती आल्तार भुरग्यांची सेवा खंत सेमिनारी गेल्यांत या कोमेंताकांनी म्हळ्यार गेल्यांत आतां आमच्या हितून फिरगजी अशी तर जाल्यार आल्तार भरून आल्तार भुरगे स्त्रियांक चेडवांक एक अवकाश अवकाश करून दिला आनी आल्तारी चडचे म्हणटा ती एक भाग आनी ते लागी भाग हे ल्हानपणांत आमी ते घालच्या घालीत जाल्यार तांकां मुखार येतना ते मॅट काडूंक इजी जाता
कित्याक म्हळ्यार आजकाल घरांत येत आमी प्रमोट करिना भुरग्यांक तूं सेमिनारीक वस या पाद्रा खंय म्हणजे भुरग्यांक तामाशेक सांगलें जाता हांव पाद्रेप जाता म्हणल्यार हांगा आमी आनी आतांच्या भुरग्यांक तूं पाद्रेप जा म्हणल्यार ते एकच फावटी हांव जायना म्हणटा कारण ना जाता म्हणून सांगता जाल्यार आमची हांव सोडिना आमी सोडिना म्हाका फक्त आमची दीस इज मस्तू ह्या संगतेन मेटांक काडटात पूण आमी आवय बापायनी वडिलांनी आनी एक मोटिवेट कर जाल्यार खंडीत आमच्या देश जिता आकास लक्ष जावन आतां आमी जर तर आमचो संवाद निमानो करचो जाल्यार आतां क्रिस्तांव पोवन इवांजेलिस्ट आमची सुवार्ता प्रगट फकत मणियारांचें काम न्ही खंडीत न्ही तुज्या अभ्यासांत जो खंयच्या अभ्यासांत आसा तातूंनी करवेत सो एक निमाने उतार आमच्या समाजाच्या लोकांक क्रिस्ताची शुभवार्ता प्रगट करची तर आमच्या देण्यांनी आमच्या वावरांत कशें करूं येत या कांय सांगूंक आसा जर म्हजे हांवें सांगचें तर जाल्यार म्हजी जिणी एक हेरांक एक मार्गदर्शन जायचें कोणेंय येताना जाल्यार ताणें पळोवन ह्या मनशाक एक देखी बरीत मनीस जावन ताणें बोट दाखयतना तांकां फक्त ह्या मनशा कडेन या कित्याक म्हळ्यार हांव एक ल्हानसो एक दखलो दिता आमचो एक मोगासो मनीस आसलो आमच्या फिरगजेंत एका फिरगजेंत तो आलतारीची कुंभार बांदचे आनी हेर करतालो पूण दिसा मदें आयताराचे इल्लेशें आमार सेवन तो करतालो हे म्हाका बरें जावना एक दीस फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार तो पियलो आनी ताका फाटल्यान थोड्या जाणांक तामाशे केले तें ताणें गण्णें केलें ना पूण हांव ताका मेळ्ळो एक दीस ताच्या घरा वचून ताका मोगान समजयलें हें सारकें न्ही ताका तें बरें लागलें हांवें सांगले री ताका बरी लागली ताणें सोडलें त्या दिसा ताणें सोडलें हर एक सांगच्या उतरांनी आसा वय देखून आमी हर एकल्यांनी कोणाक जेजूचो लक्षिल्ल्यान अनुभव जाला ताणी एक वाट दाखयचे ताणी कळशे पोंदा लिपोवन दवरून नजो दिवे वय की ताणी वाट दाखयचे आनी हेरांक अवकाश मेळटाना अवकाश मेळटा भोव अपूर भाई मोगाच्या न्हू आयच्या ह्या देण्यांचे जिणे म्हणल्या पयल्या अंकड्यांत आयचो सोयरो जावन आयिल्लो मानेस मेलविन जॉन कोरेया जावं मेलबॉर्नेल म्हणल्यार नांवाकर आपल्या जिणयेंत सादेपण आनी ल्हानविकाय कशें कन्न क्रिस्ताचें मिसांव आपल्या बुदवंतकायेन आनी जाणवायेन लोकांक तो वांटून आसा ताका ह्या कार्याक आयिल्ल्याक तशेंच तुमी हें कार्य पळयल्या तुमकां देव बरें करूं आनी तुकाय जॉमेल देव बरें करूं